The Goa Excise Department has seized more than 200 boxes of liquor during a check at the Naibag checkpost in Perne. The driver of the Maharashtra registered vehicle has been arrested as officials continue their investigation into the liquor transportation. Acting at the Naibag checkpost, the Perne Excise Department detained a Maharashtra registered vehicle and seized over 200 boxes of liquor. The 23-year-old driver from Solapur was arrested. रातचे आम्ही नईबाग चेकपोस्टार आशिल्ले आमकां रेगुलर चेकिंग चालू आशिल्लें. सो सस्पिशन दिसलें म्हणून आमी चेक केली. आमचो स्टाफ हे केलो, चेक केली. तितून केसीस मेळ्ळ्या. आतां कावंटींग करून पळय जाल्यार अंदाजान एक 200 बॉक्सीस आशिल्ले. 200 boxes. बॉक्सीस अराउंड कॉस्ट कितलो जातलो? एस्टिमेट अजूनही हे चेक करू ना. एस्टिमेट चालू आसा. एक ड्रायव्हर आशिल्लो ज्ञानेश्वर म्हणून, आनी तो एक्चुली सोलापूरचो. तो म्हणटालो की कारवार सायडीच्यान येतालो म्हणून. थंय ते मागीर भायर वचपाचो आशिल्लो, गोवा बॉर्डर क्रॉस करून. आमचो सब इन्स्पेक्टर लक्षदीप आसा पळय, तेणी एक बरी कामगिरी केल्ली आसा. म्हाका तेणी फोन मारलो रातचो 9 सुमार असो, म्हणजे एक सस्पिशियस गाडी आसा म्हणून. त्या प्रमाणे तेणी हांवें ताका सांगलें, इन्स्ट्रक्शन दिलें की तुमी चॅक करा आनी कितें आसा तें पळया म्हणून. त्या प्रमाणे ते थंयसर गेले, चॅक केलें. तेणी आमचो गार्ड आसा पळय, तो बिंदेश पेडणेकर आसा पळय, ताका गाडयेन धाडलो आनी त्या प्रमाणे थंयसर चॅक करना फुडें ताका कितें आसा तें पळयलें. तेणी भितर सोरो आसा म्हणून पळयलो. त्या प्रमाणे म्हाका लक्षदीप आमचो आसा पळय सब इन्स्पेक्टर, तेणी फोन मारून म्हाका इन्फॉर्मेशन दिलें. त्या प्रमाणे ताका सांगलें गाडी सीज कर, सगळें कितें डॉक्युमेंट कितें आसा जाल्यार सगळें हें कर आनी ड्रायव्हराक त्या अरेस्ट कर आनी दवर म्हणून सांगलें. ड्रायव्हर अरेस्ट आहात. ड्रायव्हर अरेस्ट आसा. पण ही न्यू टेक्निक कशी दिसता न्ही? न्यू टेक्निक जे भशेन तेणी तो भुजो घातलेलो म्हणजे सारकें पॅक केल्लें. पूण आमचें मातशें ते भशेन टफ हें आसा न्हू, ते भशेन तो बिंदेशान ते भितर वचून ते सारकें वेवस्थीत चेक केलें. Sandeep Kamulkar, Lindsay Menezes, and Vaishnavi Salgaonkar for Goa 365.